भोवमुगळासर पदवेदारा बापा आमच्या धनिया अब्रामाच्या देवा तूं आदीं आसलोय आतां आसाय तुजी व्हड पदवी आनी राजवडकी तुवें हातीन घेतल्या आनी तूं राजवडकी चलोवन आसाय ह्या पस्त तुका अर्गां दिता परत एक नवो दीस दिले आयचो सगळो दीस तुका वळखल्या भावार्थी लोकां सांगाता तुजें उतर आयकुनची कृपा तुवें आमकां दिले आनी भोवमुगळा बापा तुवें आमकां सत कळीत केलाय आमी ह्या संवसारांतली न्हय आमी सर्गींचे नागरीक मेल्या उपरांत आमी रुपांतर जावंक जायना ह्या मोठव्या जिणयेचो अवकाश तुवें आमकां दिलाय हो अवकाश आमच्या रुपांतरा खातीर दिलाय रुपांतर जावन आमी वचोंक आसा म्हण तुज्या सेवका मुखार तूं आमचे लागीं उलयलाय ह्या पस्त तुका अर्गां दिता परत तुका आयकोंक वेच्या वेळार म्हाका तुज्या मोगान तुका आयकोंक आयल्यांत तुज्याच भुरग्यांक आमी तुज्या अधीन दिताना न्हय पदवेन वा बळान बगार तुज्या बळवंत आत्म्याच्या सक्तेन सामर्थ्यान आनी अधिकारान भरोवन ही सुवार्थ आमी प्रगट करूंक तशेंच ती आयकोन आमची जिणी तुज्या मानाक आनी महिमेक फावो जाली जावं दी म्हणून आमी मागता हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 जेजू क्रिस्त ते भोवमुगाळ भावा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो आमी ते कंतार सकाळीं म्हणलें मागीर उपरांत पाद्रेबान शिकवणी ती म्हणलें आनी एक फुडें आमी म्हणया देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार देवाक मानवाल्यार मेळटली शांती जेजूक वळखल्यार देवाक मानवाजे आनी जेजूक वळखाजे तर ह्या संवसारांत आसतनाच आमकां शांती मेळटा म्हणल्यार जेजून वयमू प्रेज द लॉर्ड सकाळीं पाद्रेबान सांगलें पयस पयस गांवांत हांव तुमी आयल्यात काम कुटाम रटावळी सगळें कुशीन दवरून तुमी आयल्यात कित्याक आयल्यात देवाचें उतर आयकोंक आयल्यात वयमू पाद्रेबांनी आमकां सांगलें शिकवणेंत देवाचें उतर आयकून तूं पाळतना तुजें रुपांतर जाता म्हणून खाली आयकल्यार पुरो गी कितें करीचें आमी तें पाळीचें मुगाळ भावा भयण्यानो सकाळीं बाबा रिक्सांनी आमकां उलो दिलो देवाचें उतर आमी खाली आयकल्यार पावना आयकोन आयकोन त्या सोम्याक आमी जाणा जायची कितें करीची आमी जाणा जायची खाली जाणा जाल्यार पुरो गी पावना जाणा जाल्या उपरांत त्या सोम्याक कितें मानवाना मेसवानांतलेलें आसा पळय तें आमी वळखून घेवची आतां खाली वळखून सांजेर गेल्यार जालें गी कितें करचें वेच्या पयलें तें सांडून सोडून आमी कचऱ्याच्या बुट्टींत घालून वसाची नितळ निर्मळ जिणी जियोंक आमी वसाची मोगाळ बाबा भयण्यानो देखून खाली आयकल्यार पावान आयकून जाणा जायचे सुखी वळखाचे ते सांडून सोडून नव्या जिणयेचो आरंभ आमी करीचे तुमी जाणात आयच्या पयल्या वाचपान तुमी आयकलें अब्राहमा भशेन वयमू पळया अब्राहमाक आनी साराक एक व्हडली खंत आसली खंत कसली की म्हळ्यार ताका पूत ना म्हणची खंत ना अब्राहमाक आनी साराक खंत कसली आमी मेल्या उपरांत ही ग्रेस्तकाय कोणाक जातली गी म्हणून अब्राहम देवा लागीं म्हाका पूत जाय म्हणून मागाना मेल्या उपरांत म्हजी ग्रेस्तकाय म्हज्या आदाई ज्याक एलियाजाराक वयतली न्ही गी म्हणून ती खंत ताका तुमकां ती म्हणी खंत आसा गी मेल्या उपरांत कोणाक वयतली गी म्हणून बिये नाका आतां हांव आसा तुमचे वाटो हांव आसाना ब्रदर सकाळीं विजयान सांगला न्ही गी हांव एकल्यानच वयचें म्हजी बायल भुरगीं म्हज्या सांगाता वसना आतां म्हणलां कशें वयचें ताज्या सांगाता रिती रिकची येवना बायल सरकार येता गी आं तुमी तुमच्या बायलेक तुमची बायल तुमचो घोव रिती रिका पयल्यारच येना सरकार येता गी सांगाता चिंतून पळयल्यार आमकां कळटा देखून मोगाळ भावा भयण्यानो ती खंत तुका आनी म्हाका नाका पळया अब्राहम आनी सारा सकला पळयतना धर्ण पळयतना देवान म्हणलें वयर पळय सकला पळय नाका ती परजळची नेकेत्रां पळय आनी पाद्र्याबान म्हळें परजळची नेकेत्रां म्हळ्यार ती नेकेत्रां न्ही त्या सर्गींचो वैभव पळय तो ती महिमा पळय तो उजवाड पळय तुका थंय वचोंक आसा म्हणटा देव पूत ताणें मागूं ना जाल्यार दिलो पूण तो म्हणटा सकला पळय नाका वयर पळय उडोली पाद्र्याबान आमकां काणकाण दिलें उतर आमी सर्गींचे नागरीक हांगा थोड्या काळाक आमकां ही मोठ्ठें जिणी कित्याक दिला ते राज आपणावंक हांगाच आमी रुपांतर जावन वचोंक मेल्या उपरांत ना मोगाळ भावा भयण्यानो हांगा तो अवकाश दिला तुका आनी म्हाका दिला की दिवना आमकां पूण ह्या संवसारांत रावून आत्मीक जिणी जियोंक आमकां जायत्यांकी कश्ट मारतात आमी आसा तेतूं आमकां जायना मस्त कश्ट मारतात पाद्र्याबान गेल्या ते आयताराय सांगलें आजी सांगलें
पेद्रू जुवांव आनी जाकोब दोंगरार या रे पर्वतार या रे म्हणटा ताका खुशी जाला की ना कोण वेता हाज्या सांगाता ओ एक कित्याक गुड्यार आपोवन व्हरता दोंगरार आपोवन व्हरता कितल्या पटी ती घडीता बायबलांत आसात न्ही की जेजू एक पटी जेरुजलेमांत ताका पातर्मांत जुवेशे मारूंक ते तयार जाल्यात जेजू म्हणटा या जेरुजलेमाक म्हणटा हांकां वचोंक मन ना निमाणे तोमास म्हणटा या रे आमी ताच्या सांगता वचून मरया म्हणटा अशें दोंगरार वेताना तशें नाका वचोंक नाका ताच्या सांगता आमी मरया म्हणून पूण पाद्रेबान सांगलें गेल्या उपरांत कितें जालें संवसारी दृश्ट्यान तांकां वचोंक नाका पूण आत्मीक दिश्ट उक्ती जाल्या उपरांत थंय तावन येवंक नाका फाटीं येवंक नाका आमी हांगास रावया आमकांय तशेंच पाद्रेबान वस्ती रे तरेन सारकें सांगलें मागण्यांक या रेतेरीक या म्हणटा आमकां आळसाय जायना भरशें दिसता पूण हांगा येवन देवाचें उतर आयकल्या उपरांत 5 दीस पदर आमी हांगासर रावता आनी 2 दीस रावता खंडीत हें मनोभाव जाता जेन्ना आमी देवाचें उतर स्विकार करता म्हळ्यार आमची चिंता बदलाता की बदलना मन बदलाता की बदलना खंडीत बदलाता त्या ಅನುಭವ ಕುವೆಂಪುನವರೇಕ ಸಂಗಲ ದೇವರ ವಾಕ್ಯ ಎಂದರೆ ಮನಸ್ಸಿನಲ್ಲಿದ್ದ ಹೊಲಸನ್ನು ತೆಗೆದು ಆ ಜಾಗದಲ್ಲಿ ಸತ್ಯವನ್ನು ತುಂಬಿಸುತ್ತದೆ म्हणून कितलें पाड मन तूं घेवन आयल्या रे उतार आयकोंक आयल्या वेळार तें पाड मन कस्तळ मन काडटा त्या जाग्यार देवाचें उतार जेजू कितें करता भरता आनी आमची मनां नितळ करता आनी मनां नितळ जाल्यार आमकां परत्यान संवसाराक वचोंक नाका त्या परतून मेळ्यांत पोंड्यांत वचोंक नाका अशें भक्ता मंगळ बाबा भयण्यान देखून पेद्रून जॅकोबान जुवावन प्रयत्न केले मन बदलालें वय मू हांव कितें म्हणटा की म्हळ्यार आमी वचपाक कितलीं वर्सां जावन आयकोन आसा वय गिनी आसको आयकोन आयल्या वय मू आयल्या मू वय जेजूचें रुपांतर जालें मैजी आनी एलिया पयलींच आसले गेल्ले हे रुपांतर जालें म्हणून आमचें जालां गी म्हजीं तांचे सांगता जायजी म्हणचो चिंता तुका आज पर्यंत आयलां गी जालां जाल्यार ओके जर तुजें रुपांतर जालां तर ओके देवा करगा जायना जाल्यार तुवें कितें चिंतीची तांच्या बरी म्हजें रुपांतर तांच्या बरी हांव ह्या संवसाराचो न्ही म्हाकाय रुपांतर जावंक धाडलां आज चिंता बदलीची इल्लेशें म्हणी आमकां जायना जाल्यार इल्लेशें म्हणी आमी प्रयत्न करूंक जाता की जायना खंडीत प्रयत्न करूंक जाता गेल्या त्या शनिवारा शिकवण्यात ब्रदर रिक्सानान एक बरो दाखलो दिला सावल राय आनी 12 वर्सांचो भुरगो दावीद आयकला मग तुमी थोड्यांनी आयकला आयिल्ल्यांनी त्या दीस ताणें म्हणलें एक राय आसा आनी एक 12 वर्सांचो भुरगो आसा आनी एक इस्रायल परजेचो देवाच्या भुरग्यांचो विरोधी आसा दुस्मान आसा कोण तो गोलियात सुमार 2 म्हयने जावन येवन तो चॅलेंज करचे आसा कोणी आसल्यार येया म्हणून एक राय आसा एक भुरगो आसा 12 वर्सांचो पळया तो सावल खाली राय न्हय वीर झुजारी तो हाच्या पयल्यान जायते झुजला आनी जिखला तो सैनीक आसात ताजे लागीं ह्या दाविदाचे खुद्द 7 भाव ताजे लागीं आसात सैनीक जावन काम करतात ते कोणी धैर्य घेनात 12 वर्सांचो भुरगो प्रयत्न करता गी करिना ताणें म्हणलें रायान प्रयत्न करीत जे आसलें सैनिकांनी प्रयत्न करीत जे आसलें तेणी करून 12 वर्सांचो भुरगो हांव येता ताजी गोमटी कातरून हाडना दुस्मानाची पांयां तडा घालता म्हणटा तो भुरगो आज हें चिंता तुका आनी म्हाका हेजी जाता जायना ती विशय दुसरी एक प्रयत्न म्हणचे आमी प्रतिफಲ प्रयत्न नಮ್ಮದು प्रतिफಲ देवरದ್ದು आज तुझे रूपांतर जावना जाल्यार देवान तुका परत एक अवकाश दिला तुझे आनी म्हजें रूपांतर करूंक मगळ भावा भयण्यानो हें उतर ओडोली बाबा विजयान सांगलें बेश्टे हांगा येवन बांक हून कर वचना घात म्हणलें वय मू तुमी चिंतूंक पुरो आमी बांकय हून करता आमी कदेला हून करते आसा म्हणून हांगा बांक खंय आसात म्हणून देखून हांव म्हणटा कदेला हून करमेचें न्ही रुपांतर जायचें मगळ भावा भयण्यानो आमची जिणी बदलाची मन बदलाची कित्याक देव परत परत हे अवकाश तुका आनी म्हाका दिवन आसा कित्याक आमकां दिवन आसा हिंदींत एक बरें उतार आसा म्हाका तें भारी मानवता मरता वो नहीं जो शरीर को छोड़ता है मरता वो है जो अपना अस्तित्व को भूल गया है कुडीन ते मरता ते मरण न्ही तुजें अस्तित्व म्हळ्यार तूं खंय तावन आयलाय खंय तुका फाटीं वचोंक आसा हो संवसार म्हजो न्हय हें तूं विसरून जियेताय जाल्यार तूं ऑलरेडी मेलाय हांव देवातावन आयलां देवाताय म्हाका फाटीं वचोंक आसा हो संवसार म्हजो न्हय दोळ्यांक दिसचो म्हूण तूं सत मानताय जाल्यार तूं जीव आसाय ना जाल्यार तूं मेलाय ओडल पाद्रेबांनी सांगलें मनीस आज कुडीच्या मरणाक भियेता खंयच्या मरणाक भियेता
पाद्र्याबान म्हळ्यार कुडीच्या मरणाक भिये नाकात, पत्काच्या मरणाक भियेया, कित्याक पत्काचें मरण तुका आत्म्याचें मरण हाडटा म्हटलें. कितलें प्रयत्न केले आमकां रावोंक जावचें ना. पाद्र्याबान सांगलें पत्काच्या मरणाक भियेया. हें पत्काचें मरण कितें हाडटा? आत्म्याचें मरण हाडटा. पळया, आमी आमचे धर्म पाळणं, रितीरिवाजी पाळणं आमचें रुपांतर जाता गे? सांगा म्हाका. आमचे धर्म घट्ट धरणं, रितीरिवाज्यो घट्ट धरणं ह्या संवसारांत आमचें रुपांतर करता म्हळ्यार जाता गे? कालच्या शिकवणेंत फादर जेरीन बरो दाखलो दिला. तुमी आयकाला आयिल्ल्यांनी, तुमी नवे आयिल्ल्यांक हांव सांगता. एक फारीजेव आसलो आनी एक सुंगाकार आसलो वय मू. दोगी जाण खंय वतात? देवळाक वतात. एकलो धर्म पातयेला, रितीरिवाजी पातयेला, आपणाच्या बऱ्यापणाचेर पातयेला वय मू. कोण तो? फारीजेव. फारीजेव कितें म्हणटा वचून? हांव मागणें करता, रितीर करता, उपवास करता, दांतलो एक वंटो दिता. मागीर पळया तेच्या बऱ्यापणाचेर तो पातयेला. मात्र न्हय, हेरां बरी न्हय म्हणटा हांव. हेर म्हळ्यार तें कोणीय नात. बायबलान बरयलां एक सुंकाकार आनी एकलो फारीजेव. मुद्दम ताका टार्गेट करून उलयता हांव ताच्या बरी न्हय म्हणून. आमच्या बऱ्यांक आतां 200 लोक ना ते. कितले जाण आशिल्ले? दोगूच जाण म्हूण बरयलां ते बायबलान, मुद्दम बरयलां. सुंकाकार आनी पातकी म्हूण. तो पळया ताका तोंड दिते हेरां बरी न्हय म्हणून, ताच्या बरी न्हय म्हणून. समजाची आमी. पूण सुंकाकार म्हज्या बरी आसलो. पातकी वचून कितें म्हणा लागलो? एकलो ताच्या बऱ्यापणाचेर होंदोन रावलो आनी एकलो देवाच्या काकुळतीचेर होंदोन रावलो. हांव पत्की जाल्यार तो काकुळत दाखयत जाल्यार हांव खंडीत रुपांतर जातलो म्हण ताणें चिंतलें. आज आमी हें चिंतूंक आसा, हांव पत्की जाल्यारय होडना, तो काकुळत दाखयत जाल्यार परत म्हाका अवकाश आसा, परत हांव देवाच्या राजांत रिगोवंक फावो सांगिना. आमच्या बऱ्यापणाचेर कालच्या शिकवणेंत पाद्र्याबान सांगलां, तूं कितलेंय पिडेस्तांक भेट दी, कितलेंय दान धर्म कर, कितलेंय जेवण दी, वस्तूर दी, कांय जायना जे दळ पर्यंत तूं तुज्या पाताक सांडिनाय, खंयचें बरेपण देवल्याकाक धरिना. केदळ पर्यंत सोम्यांक वळखून ही संवसारी जिणी मन आमचें सांडिना. आमी कितलें बायलान बरें केलें, बरेपण केलें तें आमकां राखना म्हणून आमी काल आयकलां. आयकलां मग तुमी? आयकलां? आमी मोगाळ भावा भयणीनो रिती रिवाजी धर्म देवाच्या राजांत रिगोवंक जायना. आतां आमचें धर्म कितें करना आसा न्ही? रिती रिवाजी घट्ट धरना आसा. 40 दीस उपास, ताच्या मागीर कितें? आतां आमच्या धर्मांत 40 दीस उपास सुरू जावच्या पयलें सुरू केल्लो कसो? निमाण्या बुधवारांतल्यान वय मू. सॉरी तुमकां गोत्ता आसा सिंधीचो बुधवार वय मू. खंय म्हणे पवित्र बायबलांत वो शब्द आसा गी, सिंधीचो बुधवार म्हण खंय म्हणे बरयल्लें आसा गी. पळया न्ही आमी कितलें देवान सांगनासलें, देवान पाळूंक सांगनासलें आमी पाळना आसा म्हण आमकां कळच्या खातीर हांव सांगता. पळया, जेजू क्रिस्त 40 दीस उपवास करन तो सिधा कुर्सार मरोंक गेल्लो गी. सिंधीचो बुधवार, मागीर निमाणो ब्रेस्तार, निमाणो शुक्रार, मागीर निमाणो शनवार अशें गी न्हय. तो 40 दीस उपवास करन सिधा कुर्सार मरोंक वचोना. 40 दीस उपवास करन तो गलिलेयांत सुवार्ता प्रगट करूंक गेल्लो. माथेवाचो वांजेल अवस्वर 4:12 उलयका. मॅथ्यू चॅप्टर 4:12 वाच. जुवांक धरून बंदेन घाला म्हणली खबर आयकल्ल्या उपरांत जेजू गलिलेयाक गेलो. पयलें ही सुवार्ता कोण प्रगट करनासलो? जुवांव. कसली सुवार्ता? पत्की जिणी बदला म्हणजे सुवार्ता प्रगट करनासलो. काली सुवार्ता प्रगट करतलो मात न्हय, कोणाची पथकां आसात पळय उक्त्यान दाखोवन दितलो गी दिनातलो. हत्त आग्याच्या पिलानो, हत्त कापाट्यानो. मात्र न्हय, त्या कालाचो राय कोण, त्या प्रांताचो राय कोण? हेरोद. ताजें पाताक उक्त्यान दाखोवन दिलें. तुवें तुज्या भावाच्या बायलेक दवरून घेवचें सारकें न्हय. त्या खातीर ताका कितें केलो? ताणें मोसरान आनी क्रोधान बंदेंत घालो. आज कोण पत्की जिणी दाखोवन दिता पळय ताका बचाविना, ताका जिवंक सोडिनात, ताका वयर येवंक दिनात. दैत्या फाटी पाद्र्याबान सांगलें, तुमी आयकलां, प्रामाणीक मनशाक पास मांडुया, ताजेर गुन्यांव मांडुया, ताजे कितें अपराध आसात सोदून ते भायर काडया म्हणटा जेरेमिया विशयांत उलोवन. हेरोद्रान कितें केलें? ताका बंदेंत घालो. पाद्र्यापक्या दाळारी म्हणटा सत पुरूंक जाताय, सत बंद करूंक जाताय, सत रावोंक जाताय. जुवांक मारल्यार जेजू उरता, जेजूक मारल्यार ताजे शीस उरतात, शिसांक मारल्यार एंड्रू उरता, एंड्रूक मारल्यार रिक्सान उरता, रिक्सानाक मारल्यार तुमचे मदें कथा असले जायते उरतले.
हे सत मारूंक जायना, हे सत पुरूंक जायना, एकलो मरतना आनी एकल्या जाग्यार उबो जातलो. हें बंद जायना मोगळ भाव भयणानो. हें आत्म्याचें काम, हें सरस्पराचें काम. आनी हें घडीत कितें म्हण तुमकां बरें कळीत आसा वय मू. पयलें योर्दान न्हंयत जुवांव लागचें पवित्र स्नान तो घेवन येता वय मू. सर्गांतावन एक ताळो आयकता, सर्ग उक्तो जाता. हो म्हजो मोगा सोबूत, तो म्हाका मानवाला. उपरांत ताची परीक्षा जावचे खातीर प्रेरक आत्मा ताका अरण्याक आपोवन घेवन येता वय मू. थंय सैतान ताका कितल्यो ताळण्यो हाडटा? 3. पयली कुडीची, मागीर जिवाची, मागीर आत्म्याची. तिनी ताळणे मुखार देवाक मुखार दवरून, देवाचें उतर मुखार दवरून तो जैत जोडता वय मू. मागीर तो कुर्सार मरोंक गेलो गी. ताज्या उपरांत 3.5 वर्सां तो गलिलियांत वचून सगळ्या इस्रायल देशांत ताणें सुवार्ता प्रगट केली. आज आमच्या धर्मान आमकां पसोवन दवरला. सत न्हय तें. सिंधी बुधवार 40 दीस उपास करून जेजू कुर्सार मरोंक वचून 3.5 वर्सां ताणें गलिलियांत आनी सगळ्या जेरुजलेम शारांत सुवार्ता प्रगट केली. कालच्या शिकवणेन फादर जेरीन सांगलें, तुमी चीत दिवन आयकलां जाल्यार 40 दीस कोणी उपवास करता जाल्यार परत्यान ताणें संवसाराक वचोंक नजो. ताणें देवाची खुशी करीची, ताणें ही सताची सुवार्ता प्रगट करीची. निजाय की तो आत्म्यान भरला वय जाल्यार. तुमचे मदें कोणी ही उपास करतेलीं आसात जाल्यार मोगळ बाबडीन उपरांत तुमी संवसाराक न्हय, 40 दिसां उपरांत संवसाराक न्हय, उपरांत आमी देवाची खुशी करीची, देवाचें राज प्रगट करीची. आनी कालच्या दिसा पाद्र्याबान सांगलें, पुर्वजांतावन आयिल्ले रिती रिवाजी पुर्वजांक सांगलें, पुर्वजांक बरयल्लें. पाद्र्याबान सांगलें, हें सांडा, हें सोंडा, आनी जेजू कितें सांगता तें घट्ट धरा म्हणलां. कोणाक धरीची? कोणाक घट्ट धरीची? पुर्वजांनी केल्ले कायदे रिवाजी ते सांडा, ते सोडा, आनी कोणाक घट्ट धरा. आज एक उतार तुमी चीत दिवन आयका. पेद्रूचे, जुवांवचे आनी जाकोबाचे आत्मीक दोळे उक्ते जाल्ल्या बरे आमचे जायना जाल्यार नासच तुमची अंत्याव्यस्था म्हूण आज तुमी आयकलां. कितें? पेद्रू, जुवांव आनी जाकोब ह्या संवसारांत आसतनाच तांचे आत्मीक दोळे कितें जाले? उक्ते जाले. आमचे तशें हें सताचें उतार आयकून उक्तें जायना जाल्यार निमाणें नासच तुमची अंत्याव्यस्था म्हूण आज पावलून सांगलां. ते म्हाकाय सांगलां, ते तुमकां हर एकल्याक सांगलां. आनी तो नास कुडीचो न्हय, तो नाश जावन जातलो आमच्या आत्म्याचो. किर्तनाचो बूक अवस्वर 118 न्हय 119 18 उलयका. दावीद राय एक मागणें करता, उगड सरस्फरा म्हणजे आत्म्याचे दोळे उगड म्हणटा. कित्याक तुज्या धर्मशास्त्रांतली विस्मिता म्हाका पळोवंक दी म्हणटा. उगड म्हजे दोळे आनी तुज्या धर्मशास्त्राची विस्मिता हांव देखतलो. धर्मशास्त्र म्हणल्यार देवाचें उतर म्हळ्यार सत वय मू वय की न्हय. आमी म्हणटा न्ही, देवाचो सब जावना सत, देवाचो सब बरो संदेश, देवाचो सब बरी खबर, देवाचो सब. दावीद राय पयलें तोय कुडीच्या दोळ्यांत जीव नासलो, पण शिरकोन पडलो की पडो ना? शिरकोन पडलो. तुमी पळया ह्या बायबलांत कितले मनीस देवाचे राय याजक ह्या प्रवादी शिरकोन पडल्यात. तांणी जिवीत होगडयलां जाल्यार ह्या कुडीच्या दोळ्या वरवीं. येव कशी? येव देवाक विरोध जाल्ली कारण कितें? दोळे वय मग वय की न्ही. लोटाची बायल मिठाची खांबो जावं कारण कितें? न्ही गोव आसा, भुरगो आसा, मुखार दिसना, फाटलो संवसार दिसता. खाली पाद्रेबान सांगलें, दोळे पळया, गोवाक पळोवंक दिनात, भुरग्यांक पळोवंक दिनात, संवसार बरो पळयता. ताज्या उपरांत येसाव नाश जावं कारण कितें? दोळे, दोळ्यांत जेवण पळयता, खाण पळयता. आजी आमी आयकलां, पोट पोट पोटच देव, होट्टे ये देव वरू. थोड्यांक ते मागीर आमी आयकुया, ते गुंडायेन आयकुया, होट्टे देव वरू कसो गी म्हणून. ताज्या उपरांत मुखार वसा, दावीद राय कसो शिरकोन पडलो? दोळे. सावल राय देवाक विरोध जावं कारण कितें? दोळे. पाड्या आनी बकऱ्या दिसतात, देवाचें धर्मशास्त्र दिसना, देवाची भासावणी दिसना, देवान कितें सांगलां दिसना. ताज्या उपरांत मुखार वसा, जुदास कसो नाश जालो जुदासाचो? दोळे. पयशांच्या तैलेंत कितें दिसता? पयशे दिसतात मोगळ भावा भयण्यान. गेले त्या वस्तेरेंत बाबा रिक्षानान बरें हांगा देवाचें उतर दिल्लें. पळया देवाचें योजन ताणें आमच्या मुखार दवरिल्लें. देवान हांगा आमी कितलीं जाणां आसा पळय हांगा न्ही, हर एक देवाचें योजन कितें? सगळ्या संवसारांत आसलें ताज्या भुरग्यांनी कितें जायचें? बाचाव जायची म्हण देवाचें योजन वय मू. ताणें बरो दाखलो दिलो. जेरी पाद्रेबान हांगा 2019 वस्तेरेतेर सुरू जाला वय मू, 2019 थावन.
हजारांनी लोक येवन हांगा रितीर करून गेलो गी वचोन ताणें म्हटलें जायतो लोक हांगा रितीर करूंक आयलो पूण जायत्यांनी ती सुवार्ता मानून घेवन त्या प्रमाणे जिवंक जालें गी तांकां जावना कित्याक ताणें म्हटलें लोक हांगा येता देवाचें उतर आयकोवचें की चड भायलें चड पळयता खंय भायर कितें आसा हांगा बिल्डींग आसात तें बिल्डींग आसा हे बिल्डींग आसा पाद्र्याबान सुकणीं दवरल्या न्ही पारवे आसात कीर आसात आनी कितें आसा फुलां झाडां पळयात तुमकां एक हाडचें एक व्हरचें एक फोटे काडचे सेल्फी काडचे थंय रावन फोटे काडचे पेटा सांगाता फोटे काडचे बैलें चड करन भितरल्यान ध्यान दिनासतना देवान कितल्या जाणांक योजनान भरती केल्लें पळय देवाचें योजन म्हूण ते खुद्द भायर गेले म्हटलें ताणें आनी मागीर हाज्या पयलीं पाद्र्याबाद सांगलां हांव देवा सांगाता आनी देवाच्या रस्त्यान सांगाता जियेता म्हण वयमू आमकांय खाली देवा सांगाता जिवंक जाता गी ना देवाचे रस्नाय सांगाता जायचे की नाका जायचे पूण रस्नाचो देव जावन वचो मोगाळ भावा भयण्यानो कित्याक तुमचे आत्मीक दोळे उक्ते जाल्यार मोगाळ भावा भयणी तुमकां सोम्या शिवाय दुसरें खंयच दिसूंक नजो आत्मीक दोळ्यांक जर तुमचे दिश्ट मेळ्ळा सोम्या प्रास वर्त सोम्या प्रास मोगाचो आनी सोम्या प्रास मोलादी कितेंच तुका म्हाका जावंक नजो देखून हांगा आयिल्लीं मोगाळ भावा भयणी आमी देवाच्या उतराक ध्यान दिवचे आमकां आमचो मोग आसा म्हटलां देवाक आमच्या जिवाचो ताका मोग आसा आमच्या आत्म्याचो ताका मोग आसा आमच्या कुडीचो ताका मोग आसा आमकां देव बचाव करूंक आशेता आसा रस्ते कडेन संबंद आसा आमकां आसा पूण तो परमनंट बरो करून पोंड काडलो बरो करून पुरलो देवा गर्गा जाल्यार सोम्या 11 वर्सां म्हज्या सांगाता आसलो म्हणून जालें संबंद काबार पूण तुजो आनी म्हजो मनशांचो संबंद असो काबार न्ही ब्लॅक इमेल हो संवसार काबार जालो तूं आनी हांव मरतना पाद्र्याबान आज म्हणलें आमचो संवसार सुरू जाता काबार जायना कितें जाता तुजो आनी म्हजो संवसार सुरू जाता मरण म्हणल्यार पाद्र्याबान कितल्या बरें म्हणलें कोणी मेलो म्हणटा खंत करी नासतना कितें म्हणाजी म्हणजे की पयलो गेलो गे वो सोंदी फाटल्यान हांव येता पूण देवाचें उतर तूं आयकोन पाळताय जाल्यार तुजें रुपांतर जाता म्हूण फादर जेरी सांगलें की सांगो ना मोगाळ भावा भयणीनो जरी हें देवाचें तुमी आयकातात पळया चीत दिवन आयकातात पाळतात तुमचेर कोणेय गुन्यांव मांडच्या बरी ना तुमकां कोणेय सेवेंतल्यान भायर काडच्या बरी ना तुमकां कोणेय क्रिस्तांवान विंगड करच्या बरी ना हां ह्या सभेंत तुमकां कोणीय पयस करचो ना क्रिस्तांवान तुमकां कोणीय पयस करचो ना जर हांव हें उतार आयकोन पाळटा जाल्यार म्हाका ह्या सेवेंतलें काडूंक फादर जेरीच्यांनी जावचें ना की कोण घट्ट दवरता म्हाका क्रिस्त म्हाका घट्ट दवरता ह्या सेवेंत आमी कोणाच्या भिरांतेन कोणांक आमी लब्धोन गुलामपणांत रावची गरज ना सोम्या सांगाता रावचें प्रयत्न करा केन्ना न्हय ताज्या सांगाता घट्ट रावचें प्रयत्न करा तुजे आत्मीक दोळे उक्ते जाताना देवा लागीं तुजो संबंद जाता दैवीक कुटुंबान तूं सांदो जाताय बाप पोत पवित्र आत्मो तुजो सांगाती जाता खंयच्याय मनशान तुका हात लागोवच्या बरी ना खंयच्याय मनशान तुका हात लागोवच्या बरी ना तुका हलोवच्या बरी ना दैवीक कुटुंबा बापा पुता पवित्र आत्म्या सगळे संबंद जाता आत्मीक दोळ्याक आमच्या दिश्ट मेळटाना आनी हो संबंध दैवीक संबंध सदांचो संवसारीक संबंध थोड्या 4 दिसांचो मोगाळ भावा भयण्यानो दानियल प्रवादीचो बूक अवस्वर 6 बोळ ऐका दानियल प्रवादी देवाचें उतर आयकोन पाळटा धर्मशास्त्र पाळटा ताजेर कोणेय गुन्यांव मांडूंक जायना म्हणटा ऐका सोदून आसात लोक ताजेर आरोप घालीची म्हण सोदून आसात दानियल चॅप्टर 6:6 ऐका तेन्ना त्या मनशांनी चिंतलें ह्या दानियेलाचेर आरोप घालूंक ताच्या देवाच्या धर्मशास्त्राक संबंधीत कारण आमकां मेळनातल्यार दुसरें कसलेंच कारण आमकां मेळचें ना पळया मोगाळ भावपणीनो जर देवाचें उतर आयकोन तूं पाळताय जाल्यार तुजेर कोणेय आरोप घालच्या बरें सोदतात मस्त जाण आसात हाका एक शिरकोन घाली जाका एक वोण घाली कोण आयकी जावचें ना ते कोण हांवें सांगलें जर हांव देवाचें उतर पाळन आयकोन पाळटा ह्या उतरांत जियेता ह्या सतांत आसा जाल्यार कोणेय म्हाका हांगाचें काडूंक खंयच्या मनशा वरवीं म्हाका ह्या सेवेंतलें काडूंक जावचें ना कोण तुजेर आरोप लायतलो पावलो म्हणटा न्ही सर पदवीदार देव म्हज्या पक्षान आसा तर कोण म्हज्या आज मागणें म्हणल्यार कितें म्हण बाबा रिक्षानान बरें आमकां सकाळीं सांगलें वय मू मागणें म्हणल्यार कुडीचे तुजे तिनूय सांदे एक जायचे तुजी कूड तुजो प्राण तुजो आत्मो एक जायचे ते मागणें मोगाळ बाबा भयण्यानो आनी पाद्र्याबांनी सांगलें आमकां आज देव दुतां बरें विश्वासी तूं मागण्यांत रावताय जाल्यार तो मुकूट तुका मेळटलो पावलूक मेळलो म्हाका मेळलो सांगू न्हय पाद्र्याबान
देव जसो देवाक विश्वासी रावता तशें तूं आनी हांव विश्वासी रावतना तो मुकुट ती महिमा तो परजळ वैभव तुजो आनी म्हजो जाता. हो संवसार कितें काल आसा ह्या संवसारांत. पाद्रेबांनी सांगलें आमकां जेजूक दोंगरार वेतना जेजूक एक उद्देश आसलो वय मू. तुमी हांगा आयल्यात वय मू काय म्हणजे उद्देश आसा गे न्ही खाली प्याज मेळटा म्हण आयिल्ल्या ती. कितें उद्देश आसा तुमचो हांगा. कुटुंबा लागीं झूज सभेल इगर्जे लागीं झूज वाड्याघरा लागीं झूज सैऱ्या लागीं झूज वय मू. कांय उद्देश नासतना आमी आसा की झुजार. उद्देश तेंचो सोम्या सांगता एक जायजे. ह्या संवसारांतल्या खंयच्याय मनशाक म्हजो आरोप म्हजी सूख मेळोंक नजो. कोणेय बदलाम घालूंक नजो. देखून पाद्र्याबांनी म्हणलें जेजू मागणें करतलो त्या जाल्यार तेजे मुस्कार कितें जातलें परजळटलें. परजळ आमी मागणें करतना मोकळ्या बाबडीन आमचो मुस्कार परजळटात. देवा लागीं संबंदांत आसतना आमी परजळांत आसता. मूर्ख मनीस ब्युटी पार्लराक वता ताका कळीत ना खंय परजळ आसा खंय ती महिमा आसा खंय ती ग्लोरी आसा खंय तो वैभव आसा कळीत ना संवसारी मनशाक. दानियल प्रवादीक जायते जाण ताचेर आरोप घालूंक पळयतात ताजे चुकी सोदूंक पळयतात. पूण तो धर्मशास्त्र पाळटा जाल्यार ताजेर चुकी खंडीत खंडीत चुकी मेळना. ते चुकी सोदून काडूंक कोणेय जायना. कोणेय सोदून काडूंक जायना. पावलूचेर जायत्यांनी आरोप घालूंक पळयलो. कोणाचेर पावलूचेर. पावलूचेर आरोप घालो पूण तो म्हणटा ते म्हज्या मुखार आयले जाल्यार ते आरोप ताणें रुजू करूंक जावचो ना म्हणटा. कित्याक तोय धर्मशास्त्र पाळटा तोय देवाचे उतार पाळटा. ॲक्ट 24:13 वाच. आणि आता मुजेर थापल्यात ते आरोप. म्हजेर थापल्यात म्हळ्यार घाल्यात ते आरोप रुजू करून दिवंक तांचे वरवीं जावचें ना. आरोप घाल्यात पूण ते रुजू कर दिवंक जावचें ना. आज आमी अशें आसा जी तुजेर आरोप घाल जाल्यार जायत्या संवसारांत पूण ते रुजू करूंक तांच्या वरवीं जावंक तूं देवाचो आयकोन पळताय. देवाक जाणा जालाय चुकी वळखलाय आनी तुका तुवें नवो केलाय. कोणेय आरोप घालूंक जायना. आमी आज पाद्र्याबान आमकां बरें सांगलें न्ही गे. पळया हे शिसांची एक संवय आसली खंय गेल्यार न्हिदोन पडचें. केली संवय आसली तांची. खंय गेल्यार जेजू ताबरगुड्यार मागणें करतना थंय न्हिदता. जेसेमनी मळांत मागणें करतना थंय न्हिदतात. आनी हांगा न्ही गे आज आमचेर जायतीं आरोप लायतात. कित्याक जाणात की आत्मीक जिणेंत तूं न्हिदोन पडले देखून आज तुजेर आरोप पडल्यात. तुमकां धैर्य आसल्यार म्हजेर आरोप घाला पळया कोणी हांगा आसली. म्हज्या आत्मीक जिणेंत हांव जागो आसा देखून तुमकां कोणाय वरवीं म्हजेर आरोप घालूंक जावचो ना. घालारी तुमी रुजू कर दाखयची म्हज्या लागीं येवन. पावलू कशें सांगता घालात तुमी घालूंक पुरो येया म्हज्या मुखार रुजू कर दाखयात ते आरोप. आज ह्या धैर्यान तुवें सतांत आसा जी. तो सांगता आरोप घाल्यात पूण येया मुखार रुजू कर दाखया म्हणटा. पाद्र्या बी म्हणटा न्ही तुमी कितें सांगल्यार दोगांक या तेगांक हांव आपोवन विचारता म्हणून. अशें जाय जी सत. देवाचे तर पळताय आयकताय त्या सोम्या सांगता जियेताय. धैर्य कोणाचें ना आरोप घालूंक. कोणाचें धैर्य ना तुका सेवेंतल्या काडूंक. कोणाचें धैर्य ना तुका हांगा येवची वाट बंद करूंक. कोणाचें धैर्य ना पावना धैर्य. पावता गे. आतां आमी कुडी हांगा आसले नित्यवंत आसा गे सांगा न्ही. ऐका म्हाका आतां देवाचें सांग म्हाका बारी हांसोंक येवचें तें उतार आयकताना 1 तिमोथी चॅप्टर 5:24 तें वाचतना तुमकांय हांसोंक येतलें. आतां पळया 1 तिमोथी चॅप्टर 5:24 वाचतना तुमकांय आतां हांसोंक येतलें. पळया वाचा तें. थोड्या मनशांचे अपराध पिर्याद म्हणचे आदींच सर्वांक कळोन येतात. कळोन येतात पूण थोड्यांचे अपराध पहिले गुपीत उरोवन उपरांत कळोन येतात. आतां थोड्यांचे कळोन येतात वय मू वय की न्ही. आतां थोडे जैलांत आसात वय मू. ते चोर कित्याक शिरकोन पडलात. आमी आणखी भायर आसा कित्याक आमी शिरकोन थोडे हांगा येवच्या पयलें तर रुजू जावन गेला म्हणटा. थोड्यांचे आज भायर पडल्यात पूण तूं हांसताय पळया तुजे फाल्यां म्हाका हांसोंक येवचें उतार. सौम्य हांवें कितले दीस लिपोन रावूंक जाता. काल बाबा विक्रमान एक बरें सत हांगा सांगलें तुमी कितेंय करा संवसार व्हडलो आसा म्हण कशेंय जियेया एक दीस तुमचें सत सौम्य हांगाच सभेत उगडापें करतलो म्हणलें. खंय हांगाच खंय वसा कितेंय करा कशेंय जियेया तुमचें सत एक दीस उगडापें जातलें म्हणटा. कोणेय सोडूंक पुरो पूण देव आमकां तो आमची पाड सोडताय. दावीद राय म्हणटा न्ही की
गुड्यार गेल्यार गुड्यार आसाय, दोंगरार गेल्यार दोंगरार आसाय, पाताळा गेल्यार पाताळांत आसाय, सर्गार गेल्यार सर्गार आसाय. हांगा पुनर एसीन बसता मग थंय आसाय. एपेज घरांक बरयलें 15:5-12 वळयका. एपेजन चॅप्टर 5:12 कितें म्हणटा, फावलू कितें म्हणटा पळय एक उतार. एपेज घरांक बरयलें 15:5-12 वळवास. ती गुटान करतात ते विशीं, ती गुटान करतात त्या विशीं उलोवंक पर्यान लज दिसता. कोण म्हणटा? तेज्या सभेंत थोडी अशी अशी कामां जावन आसात. तो म्हणटा ती विशयी उलोवंक पर्यंत ताका लज दिसता. पूण ह्या वडोल बायेनी उल्लेख केलो ताका सुवार्ता प्रगट करूंक कांय लज ना. पूण थोड्यांची गुपित्त कामां वडोली ब्रदर विजयानी आमकां सांगला न्ही की थोड्यांची गुपित्त कामां ताज्या कोणाच्या लिस्टींत आसात. पुरा गुपित्त कामांची आमकां ना. आमकां आतां म्हज्या पेक्षा तुमकां गोतून आपल्या ती लिस्ट कोणा लागीं आसा? ताज्या लागीं आसा. पावलो म्हणटा थोड्यांनी गुटान करची ती कामां दाखोवंक पर्यंत उलोवंक पर्यंत म्हाका लज दिसता म्हणटा. ताका पळया पावलूक सुवार्ता प्रगट करूंक लज ना, पूण थोडे चुकी दाखोवन दिवंक ताका लज. पूण हांव जुवांव बरी, जुवांक लज आसली दाखोवन दिवंक चूक सांगा न्ही. शिदा त्या कालाच्या राया लागीं गेलो आनी ताका म्हणलें हेरोदा तुवें तुज्या बाबाच्या बायलेक दवरून घेवचें सारकें? हांव इल्लो जुवांव बरींच शिदा. आमी तुमकां हांगा आसलेल्यांक सांगता तुवें तुजी बायल सोडून हेरांच्या बायलांक दवरून घेवचें सारकें न्ही. हांव जुवांव बरींचिलो, म्हाका हें सांगूंक लज ना. कित्याक म्हळ्यार हें पुरा उतरोवन हांव आयिल्लो देखून म्हाका लज ना. आयची शिकवण केल्याचे वासाप केले रुपांतर जायचे पट्टा सट्टा वासाचे मोगाळ भाव भयण्यान. नांगा चिडकोंक नांगा रावोंक देखून दावीद रे बरें आमी कुडीच्या दोळ्यान जिवंक जायना, भावडताच्या दोळ्यांत जियेला मात्र आमचें रुपांतर जाता. 2 कोरिंथियन्स चॅप्टर 5:7 वाच. कोरिंथकारांक बरयलें 2 पत्र 5:7 वळयका. कित्याक आमी आमच्या दोळ्यांचे दिश्टीन न्हय बगार भावार्थाच्या उजवाडान चलता. आमी कशें चलता पळया. मनीस दोळ्यांच्या दिश्टीन आमी चलतना हो संवसार हें पुरा दिसता वय मू. भावार्थाच्या दृश्टीन चलतना दैवीक कुटाम आमकां उक्तें जाता, एकवट जाता, आमकां सर्ग दिसता. मोगाळ भाव भयण ह्या संवसारांत आसतनाच आमकां दिसता. जर आमी भावार्थान जियेतना आमकां सर्ग दिसता, कुडीच्या दोळ्यान जियेतना माती फोंड मात्र आमकां दिसता. पूण पाद्र्याप केदारारी म्हणटा आजी सांगलें आमी वर्सां मुखार वेता वेतना आमी फोंडाक वेची न्हय, भावार्थाच्या दृश्टेन जिवन आमी वयर सोडून वेची. पाद्र्याबान काली उल्लेख केलो, आजी उल्लेख केलो. काल म्हाका ती भयण दिप्ती थंय मेळ्ळी. आमची लिजाबाई आसली तिच्या लागीं उलोवंक ती बाय मेळ्ळी. लिजाबाई थंय आसले. भावा भयणीनो सत्य सांगता एक प्रिचार जावन म्हाका तितलें धैर्य कश्टांच्या वेळार आसचें ना. ती भयण ना तिका खंत ना तिका बेजार अशी हांसून हांसून ती उलयता, अशी हांसून हांसून सांगता. तिणें म्हटलें ब्रदर तिणें म्हणटा आजी पाद्र्याबान सांगलें जेजू थंय आसा म्हणून वय. तिणें म्हाका म्हटलें ब्रदर हें हॉस्पिटल आसा, डॉक्टर आसा, मेडिसन हें पुरा फॉर्मेलिटीज मात्र म्हजो वैज जेजू म्हटलें तिणें. म्हज्या वैज जाला की हांव आयला ताका गोश्ट कितें कुशया तें तो करूं दी. मोगाळ बाबडीन आमी हांगा तोंडांत हांगा येवन बडाबडा करता न्ही की हे बडाबडा आयकून तुमच्या बरें आसलें अशीं आयकून भावार्थांत घट आसात पळया आमच्याची चड तुमी घट जाल्यात. तुमचे मदें थोडीं आसात लिपोन लिपोन जेजूचो शिमाव बरी तो खोरीस खांद्यार घेवन हो वयतली आनी लिपोन लिपोन वेरोनिका बरी तुवाला घेवन ताच्या मुस्कार पुसतली. तुमी जायतीं जाणां आसात त्या सेवेंत भागीदार जावन. आमी हांगा बडाबडा करता पूण तुमचो भावार्थ आमच्याची चड पळयतना म्हाका जो संतोश आसा पळय त्या भयणी खातीर हांवें दिंबयेर पडोवन हांवें घरा वचून दिंबयेर पडोवन तो प्रेम बरो जावन दी म्हणून मागोन सोम्या हर एकल्या लोकांक हांगा येतल्या त्या भावार्थाक हांव दिंबये पडोवन मागलें. हांगा येवच्या भाव भयणीक त्या भावार्थाक आज सोम्या हे कुडीचें मरण आजून जाल्यार फाल्यां आसतलेंच तें सदांचें. पूण त्या सर्गाचें दिश्ट घाल त्या सोम्या सांगता जिवंक तो एक दीस येतलो ताजे सांगता वेचो तो भावार्थ उत्पन्न कर सोम्या म्हणून. आत्मीक दोळ्यांची दिश्ट हें उतार आयकून आमकां मेळटाना हांगाच आमकां सर्ग दिसता गे दिसना. जायत्या बडी तुमी आयकला सर्ग मेल्या उपरांत न्हय फादर जेरीन आजी सांगलें हांगाच आमी रुपांतर जावन वचोंक आसा मोगाळ भावा भयणांनो. थंय वचोन न्हय ही रितीर कित्याक ही वस्ती रितीर कित्याक अवकाश कित्याक ही जिणी कित्याक 70 वर्सांची आमकां रुपांतर जावन वचोंक. आज म्हाका आयचें दुसरें वाचप आसा पळय म्हाका भारी मोगाचें वाचप तें म्हणजे पसंद वाचप तें. तेंच वाचप आमी इल्लोसो नियाळ थोडो वेळ आसा इल्लेशें आमी नियाळ करया तेंच वाचपाक आमी या आतां. तिमोथीचें खंयचें पिलपी घरांक बरयलें 3:17 वाच बाय मागीर 18 वाच.
भावा बहिणीनो म्हजो पाटलाव करा. हांवें दिल्ल्या आदर्शा प्रकार चलतल्यांची साल तुमी धरूंक शिका. ओडोली पाद्र्याबान सांगला निजाय की पावलून कितें म्हणाजें आसलें सोम्याचो पाटलाव करा म्हणाजें आसलें वय सोमी रुपांतर जाला. ताजो पाटलाव करा म्हणच्या बदला पाऊल कितें म्हणटा पळय न्ही कित्याक म्हळ्यार मोगाळ भावा भयणीनो सोम्या बरींच त्या कश्टांची जिणी तो जिये लागीं जियोना पाद्र्याबान होडोली काडलें मागीर पाटियो गालातकारांक बरयलें पत्रावस्वर आवस्वर 2:20 वळायका आयकोन पाटियो गॅलेशियन चॅप्टर 2:20. क्रिस्ता सवे म्हाका कुर्सायला. क्रिस्ता सवे म्हाका कुर्सायला. हांव आतां जियेता तो हांव न्हय. पळय होडोली फादर जेरीन सांगलें मोगाळ भावा भयण्यानो पाद्र्याबान एक सतुकडा पे गेलें जेजू बापा तावन आयला वय मू आनी पवित्रात्मा बापा तावन आयला. आमी कोणा तावन आयिल्ल्या नाही क्रिस्ता तावन आयिल्ल्या म्हटल्या पाद्र्याबान. बापा तावन आमी क्रिस्ता तावन आयिल्ल्या क्रिस्ताच्या कुडीचे सांदे आमी म्हटल्या वय मू. तर आमी क्रिस्ता ते आसल्या हें फिक्स जालें मू क्रिस्ता ते आमी आसल्या वय मू. 2025 वर्सां पयलें क्रिस्त कुर्सार मरण पावलो वय मू. त्या वेळा आमी खंय आसल्या त्या क्रिस्ता थंय आसल्या आमी ताजे सांगाता मरण पावल्या. समजता मू 2025 वर्सां पयलीं आमी क्रिस्ता थंय आसल्या जाल्यार तो क्रिस्त कुर्सार लोमकळून मरण पावतना पावलो मात्र त्या कुर्सार मेला न्हय. हांव आनी तुजें आनी म्हजें मरण त्या कुर्सार जाला. ही जिणी तुजी आनी म्हजी त्या क्रिस्ता खातीर मोगाळ बाबा भयण्यानो ताजे ते आमी मरण पावल्या. आतां आमी ताज्या कुडीचे सांदे जावन ताज्याच खातीर वावर करतले आमी हांगा. देखून पावलो म्हणटा आमी हांव मेला तुमी मेल्यात. देखून म्हजो पाटलाव करा. आनी पाद्र्याबानी होडोल म्हणलें कोण हो भावार्थ हें देवाचे उतर आयकून सत मानून वळखून त्या भावार्थांत जी येतात पळय तांचे आदर्श घेया म्हणलें वय मू. ह्या संवसारांत कोणीय तुमकां मार्गदर्शन दितात पळय सगळ्यांचें मार्गदर्शन आमी घेवचें न्हय भावार्थी लोकांचें मार्गदर्शन घेया. आतां भायले आमी सोडया हांगा आसल्या पैकीच आमकां एका व्यक्तीची आदर्श पाद्र्याबान सांगलें. कोणाची अँड्रूची. विक्रम ब्रदराचें नांव काडलें वय मू. कित्याक म्हळ्यार तुमी आयकलां न्ही गेल्या त्या वस्तिरेतेन त्या ब्रदरान सांगलें उतार जेदना जायती वर्सां पयलें येवन फादर जेरीन ताणें दिल्लें देवाचें उतर आयकल्ल्या उपरांत खंय आयकल्ल्या दिसा तावन आज पर्यंत एक वायट पळयल्लें एक वायट उतार उलयल्लें म्हाका उगडास ना म्हणलें. म्हाका आपली तटक्क जालें. कदेल असो बसून आसलो कदेल निट्ट जालो बाबा. बेश्टें सांगो ना फादर जेरीन त्या भावा विक्रमाची देख घेया म्हणून. अर्थ आसा सार आसा. आमी चिंतलो कित्याक उलयना म्हाका वस्तिरेतेर म्हजें तोंड ताणें बंद करयलें आनी विचारिना. तो उलयना तो आयकाता. आनी जाय की मोगाळ बाबा आमी उलयता पळया तें मागणें न्ही. आजी पाद्र्याबान सांगलें तुमी बसून आयकातात पळया तें मागणें. हे कानांत हांव सीदा काळजाक वयता वय मू. आमी उलयतना बडा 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 करता. आतां आमच्या बाबा श्रींच्या तुजें नांव पळय जावं तुजें राजा मन खंय आसा आमचें काळीज खंय आसता त्या वेळार खंय चिंतून आसता म्हणटा बडा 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 कर. पूण आतां तुमचें मन खंय आसा कान खंय आसात त्या उतरांत आसात. कानांत हांव सीदा ते उतार खंय वता. मुखली वळ वाच 18वी वळ वाच बाबा. कारण हाचे पयलें हांवें सभार पावटी हाच्या पयलें सभार पावटी तुमकां सांगलां आनी आतां रोडोन परत्यान तेंच सांगता. आतां कसो सांगते आसता पावल जायतीं जाणां ना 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 पुरो कसो सांगते आसा. काली पाद्र्याबान तांच्या शिकवणेन सांगलें आमी रडाजी म्हटलें. कितें करीचें म्हटलें कितें रडाजी पळया तुमी हांगा आयिल्लीं देवाचें उतर आयकून तुमी पाताक रडना जाल्यार देवाचें उतर दितलो मागीर रडता. तुमी तुमची जिणी रडानात जाल्यार हांगा सुवार्ता परगट करतल्याक रडाचें पडटा रडोंक येता मोगाळ बाबा भयण्यानो. वच्चू पावलो तो पावलो हरी एक सभेंत गेल्लो हांसयतलो हांसा हांसा संतोष बाबा म्हणटलो तो खुद्द रडोन आसा. आज तो हांसयतलो सभेंत वचून हांसा म्हणटलो संतोष बाबा म्हणटलो तो खुद्द आज रडोन आसा. ताजेर कश्ट आयले तो रडोना. ताका जरबंदांनी मारलें ताका मोर्चा बरी मारलें ताजे तारू बुंडलें बुकेन आसलो दर्यांत आसलो तो रडोना. जेदना ताणें सुवार्ता परगट केल्ली आयकून कोणें मानून घेवना परत्यान तीच जिणी जियेले तसल्यांक पळोवन तो रडलो मोगाळ बाबा भयण्यानो. रडोंक येदळा येता
आतां पाद्र्याबान म्हाका एक वार दिला 1.5 वार दिला आनी म्हाका टायमपास करूंक वचाचें म्हळ्यार म्हाका रडोवंक येयना. ही म्हज्या सोम्याची सुवार्ता. हांवें बाचाव जायचे, आयकतल्या भुरग्यांनी बाचाव जायचे, हें सोम्यांचें काम म्हूण तूं हांगा आल्तारीर उबा रावता जाल्यार तूं रडताय. आनी हो भाव रिक्षान हांगा रडला. तुमी आयकलां गी? आयकलां. जायत्यांनी तुमी त्या दीस सांगलें त्या भावाच्या दोळ्यान दूख येयल्लें पळोवन म्हाका बरें लागोना म्हणून. मोगाळ भावभणीनो, तुमी कितल्या जाणांनी चिंतलें आनी मुखार त्या सुवार्ता परगट करतल्याच्या सेवकाच्या दोळ्यांत दूख येवची जीण हांव जियेना म्हूण तुमी कितल्या जाणांनी चिंतलें. हांवें चच्च दीस निर्धार केला आनी मुखार ह्या सेवकाच्या दोळ्यांत दुखां दिवची जिणी हांव जियेना सोम्या. हांवें निर्धार केला. कोणाकय दुखोवन दी, सगळो संवसार दुखोवन दी, कुटुंब दुखोवन दी, सभा दुखोवन दी, कोणाकय दुखोवन दी, पूण त्या सुवार्ता परगट करतल्याच्या दोळ्यांत हांव दुखां कारण जावचो ना सोम्या. रडता पावलू, रडता, रडोंक येता ताका. उडोली बाबान सांगलें, ताणें म्हणलें संवसारी लोकां विशयान हांव उलयना, टिका करिना, पूण हांगा आयकून सत जाणा जावन ती भावार्थी जिणी कळीत आसून पाटकर मेतात पळया, हांव रडता म्हणलें ताणें. पाद्र्याबानी सांगलें, एक संवसारी मनीस येवन अळे तूं 2 दीस मागण्याक वेता आनी अशें करता म्हणटाना रडोंक येता मोगाळ बाबा भयण्यानो. जायते रडलात. मागीर पाटयो किर्तनांचो बूक अबस्वर 119 53 वाच. साम 119 वर्स 53 ऐका. नष्टे मनीस तुझ्या धर्मशास्त्राची बेपर्वा करतात. नष्टे मनीस तुझ्या धर्मशास्त्राची बेपर्वा करतात. हे पळयोन रागाचो हावेश मुजेर येता. पावलू रडलो. दावीदराय म्हणटा म्हाका राग येता म्हणटा. बाबा रिक्षान सीदा सांगलें हांगा आल्तारीतान म्हाकाय राग येता म्हटलें. वय मो कोणा विशयांत, संवसारी मनशा विशयांत की न्ही. आमी आयकून पाळी नतला वेळार हेरां कोणी आमचे खोडी करता, टिका करतना ताणें म्हटलें म्हाका राग येता. दावीदराक राग, दावीदराय कुडीचो राग गी ताका. कुडीचो राग ताका नातलो. कुडीचो राग ताका आसलो जाल्यार त्या सावलोक 3 पटी ताच्या हातान पडटना तो जिवेशी मारता आसलो. वय मो मारला ताणें ताच्या दुस्मानाक ना. कुडीचो राग न्ही, वो नितीचो राग ताका. वो राग तूं एक खरो विश्वासी देवाचो सेवक जाल्यार तूं रडताय आनी तुका वो राग आसता, नितीचो राग आसता तुका. म्हाकाय आसा वो राग. कोणी एकलो देवाचो तर आयकून तें पाळिना म्हाका राग येता. बेजार करिनाकात. म्हाका सत्य सांगता तुमकां जाल्ली घडीत. फाटल्या दिसांनी म्हाका एक खबर मेळ्ळी. हांगा वस्ती रितीर करून गेल्लो, जायतीं वर्सां भावर्थांत जियेल्लो. मागीर कोणेंय त्या गांवच्या लोकांनी ताच्या कानांत इल्लें घालें, पाद्र्या भविश्यांत गेले अशें गोत्ता आसा न्ही तुमकां, खबरो आसतात ते खबरो पाद्र्या भविश्यांत घाले. तो भावार्थांत धंडल्लो. मागीर थंय सदां इगर्जेक मिसाक वचूंक सुरू केलें. थंयच रावलो 6 म्हयने. पळया कशें हांगा भावार्थ होगडायलो, देवातान पयस जालो, ताका थंय देंवचार दसूंक सुरू जालो. गेल्या त्या हप्त्यांत 7.5 वरार तो ताच्या कुटुंबांत लढाई करनाचा ताच्याच जल्म दिल्ले आवयक रांडे म्हणून आसलो. कशें जायत म्हाका हें उतार आयकतना म्हाका कशें जायत. हांगा देवाचें उतर दिल्ल्याक ही सुवार्ता पाडल्याक म्हाका राग येना गी, म्हज्या दोळ्यांत दूख येना गी. येता म्हज्या दोळ्यांत दूख, येता म्हाकाय राग. हो नितीवंतपणाचो राग. कित्याक सोम्या तांकां समजना, कित्याक सोम्या त्या आत्म्याची बाचावी ती जोडिनात, कित्याक सोम्या ते उतार तांचे थंय काम करिना म्हणचो राग. ह्या रडणे मोगाळ भावा भयण्यानो. आमी ह्या संवसारांत गाडवा बरी जियेल्यार आमकां सर्ग मेळचो ना, पूण पुता बरी जियेल्यार मात्र आमकां सर्ग मेळटलो. गाडवा बरी जिवन आमकां सर्ग मेळना. एज ए सन पूत जावन तूं जियेतना मात्र आमकां सर्ग मेळटलो. बायबलांत एक व्हडलें उगडापण आसा पळया. जेजू क्रिस्त दुसऱ्या येण्या ताजें जाताना कितें जातलें उगडापण आमी आयकुया. उत्पत्तीचो बूक अवसर 22 ओळ 5 आनी 6 आमी आयकुया. जेनेसीस चॅप्टर 22 वर्स 5 आनी 6 वाच. पयलें 5 वाच. तेन्ना अब्राहमान आपल्या साकरांक सांगलें, गाडवा सांगता तुमी हांगा रावा, हांव आनी म्हजो पूत मुखार वचून स्तुती करता. पळया जेजू क्रिस्ताचे दुसरें येणें जाताना गाडवां हांगाच आसतलीं. पूत मात्र बापाय सांगता वयर चडोवन वेतले. गाडवां कोण गाडवां सांगा पळया. आमी पळय हिंदीन सांगिल्लें न्ही, खुद में खुदा है, खुदा कब जुदा है, ये राज नहीं पता वो. क्वेश्चन बसला सांग पळय हिंदी इम्प्रूव करी. हाँ, खुद में खुदा है, खुदा कब जुदा है, ये राज तुझको पता नहीं है, तो तू गादा है इधर ही रहेगा म्हण, तुझे नहीं उठाएगा म्हण. पुतांक मात्र बापाय सांगता वसो मेळटले. गाडवां थंयच आसतलीं सकला.
आज आमी गाडवां बरी जावं नजो पूत आमी कोण आमी पूत वैगी न्ही मागीर हांगा पाटयो जो आमचें पयलें 15:2 आनी होडोली फादरचेरीन सांगलां परत्यान उगडा सगळा तुमी गुलामां बरी आमी गुलामां बरी गाडवां बरी न्हय आमी जीव की नजो तशें आमकां देवाचें पूत म्हणटा देवाचें उतर 1 John 2:29 ऐका 1 John 2:29 देव नितीवंत म्हूण तुमी जाणात जाल्यार नितीन जियेता तो अरियेकलो देवाचो पूत म्हूण तुमकां कळीत आसूंक जाय. होडोली पाद्र्याबान सांगलें जेजू बापा थावन आयला पवित्रत्मा बापा थावन आयला आमी क्रिस्ता थंय आसल्या क्रिस्ता थंय येवच्या पयलीं आमी कोणा थंय आसल्या बापा थंयच आसल्या सर्गींच आमचो एकवट आसलो. ये आत्मा परमात्मा का एक अंश है ये आत्मा परमात्मा का एक अंश है. जेजूय देवाचो पूत आनी हांव आनी तूं आमी त्याच देवाचे पूत मोगाळ भावा भयणानो. आतां सांगा नितीवंत मनीस देवाचो पूत म्हणटा वय मो आमी नितीवंत केदाळा जाता आमी हांगा आसली हर एकली नितीवंत. पळया जेजू क्रिस्त म्हज्या पत्का खातीर मेला रगत वारयला आनी म्हजें पाताक ताज्या रक्तान धुवन नितळ केलां हें तूं सत मानताय जाल्यार तूं पूत तूं देवाचो पूत तूं बापाचो पूत तूं जेजूचो पूत. सत मानताय की तूं कुशीन बसला विचार सत मानताय जेजू क्रिस्तान कुर्सार मरोन रागा तरोन म्हज्या पाताक काडलां धुला म्हण सत मानताय जाल्यार तूं देवाचो पूत म्हण सांग कुशीत बसल्याक. हां आमी न्हय गुलाम आमी न्हय गाडवां. जेजू पूत देवाचो जेजू क्रिस्त सर्गींचो जेजू पूत देवाचो जेजू क्रिस्त सर्गींचो सोमी आमा पत्क्यांचो धनी आमा सर्वांचो सोमी आमा पत्क्यांचो धनी आमा. हें बलिदान तूं सत मानता जाल्यार तूंय त्या क्रिस्ताचो पूत तूंय त्या बापाचो पूत हांवूय त्या देवाचो पूत मोगाळ भावा भयणानो. मागीर पाटी वस सोबी वाचता इंत पाटी वसोन अब्रामान होम बली बेटोवंक लांकूड घेतलें अब्राहमान होम बली बेटोवंक लांकूड घेतलें आनी तें इजाकाच्या खांदार दिलें. कोणाच्या खांद्यार दिलें पळया जे लांकूड इजाकाच्या खांद्यार दिल्लें त्याच लांकडांत तो लासून गोबर जावन वचोंक आसलो गी ना आसलो. त्याच प्रमाणे जे कुर्साचें मरण मरोन रगत वारोन सुडका दिवंक आसलें तोच कुरीस स्वामी जेजू क्रिस्त आमचो घेवन गेला गी वचो ना घेवन गेला. तूं पूत जाल्यार ताजो खुरीस तुवें खुद्द घेवन वचाची ताज्या कश्टांत तुवें भागीदार जायचे त्या जाल्यार मात्र आमी पूत. आमी म्हणटा न्ही कितें कंतार मोजो शिसांवच्या खुशी वोरताय घे खुरीस तुजो पाटलाव कर मोजो मोजो शिसांवच्या खुशी वोरताय घे खुरीस तुजो पाटलाव कर. आसात माटी कोल्या घोंटेर सुकण्या पूण ना म्हाका सुवात वस्ती करच्या मोजो शिसांवच्या खुशी वोरताय घे खुरीस तुजो. ज्या लांकडान लासोन भस्म जावन गोबर जावंक आसलो तें लांकूड इजाकाच्या खांद्यार दिलें आनी ज्या कुर्साचें मरण मरोन सडवण दिवंक आसलो तो खुरीस सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या खांद्यार आसलो. इजाकाच्या बदलाक बकरो मेलो पूण सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या बदलाक कोणीय मरोना तोच मरोन ताणें तुका आनी म्हाका सडवण दिली आनी तुका आनी म्हाका बचाव केला. देखून बाबा होडोल सांगलें ब्रदरान तें उतार काण सांगलें वय मू काण आमकां सांगलां गे सांगो ना काण आमकां तें उतार दिलां गे दिवना परत्याने पटी आयका हेब्रेवांक बरयलें 15:10-20 हेब्रो चॅप्टर 10:29 परत्याने पटी आमी आयकोवया. तशें जाल्यार देवाच्या पुताक खोटयलेल्याक आपणाक पवित्र केल्लें सोल्ल्याचें रगत कोयरा पास्ट म्हूण काडलेल्याक आनी कुरपे देण्याच्या आत्म्याक अपमान केल्लेल्याक कितली भोव कठीण शिक्षा मेळची ना. मेळची ना ते क्वेश्चन मार्क. ह्या बलिदानाचो उगडास नासतना आमी विसरून जी येता पळया मोगाळ भावा भयण्यानो ते धाडा. आमी कांय नितीवंत न्हय आमी कांय भाग्यवंत न्हय आमी देवाच्या पुताक खोंटयलेलोच. हांव सांगता तुमकां हप्त्याक हांव म्हज्या सोम्यांक खोंट मारनासलो वर्सा वर्सा हांव म्हज्या सोम्यांक खोंटोव नासलो
पूण जेदना म्हाका 6 तुकडापें जालें आतां हांव हप्त्याक एक खोंटयना वर्साक हांव खोंटयना. तुमी आतां विचारूंक पुरो कशें आमी हप्त्याक खोंटयता गे म्हणून देवाक. आमी हांगा येता रेतेरेक वय मू रेतेरेक येता. आतां तुमी उतार आयकले सकाळीं जावं सांज पर्यंत आमी मनान कितें चिंता सोम्या खंडीत हांव आनी चोरीना, खंडीत हांव फटी मारिना, कोणी हेरांच्या भुरग्याक हांव म्हजे भयण म्हूण लेखता आनी तो म्हजो भाव म्हूण लेखता, खंडीत सोम्या करिना म्हणटा. मागीर येवच्या हप्त्यांत परत्यान आमी हांगा येवन कितें सांगचें सोम्या हांव चुकोवन पडलो, सोम्या म्हज्या कुडीन म्हाका पडयलें, सोम्या म्हाका जावना म्हणटाना एक खोंट एक हप्त्याक तुवें मारली. आनी आमी वस्ती रेतेर करता 5 दिसांक बसून गुंडायेन काळोख आनी उजवाडा विशयांत आमी आयकता. आयकल्या उपरांत हांगा साक्ष दिवन वय सोम्या बरो जाला नवो जाला हांव येता म्हूण सांगलें. गेल्यात 1 वर्सां येयल्यात परतून चुकोवन पडल्यात. दुसऱ्या वर्स हांगा येताना रेतेर करतना पयले दीस तुमचे परतून सोम्या हांव चुकोवन पडलो, म्हज्या वडण्यांनी म्हाका पडयलें, म्हज्या कुडीन म्हाका पडयलें. परत्यान तुमी खोंटयलें त्या सोम्याक, परत्यान तुमी खोंट मारलें. चिंतून पळया कितल्या फावटी तुमी खोंटो मारले त्या सोम्याक, कितल्या फावटी तुमी तें रगत विकृत केलें, कितल्या फावटी आमी तें भश्टी केलें, कितल्या फावटी त्या क्रिस्ताच्या खुर्साचे विरोधी म्हणून हांवें आनी तुवें दाखयलें. चिंता कितलीं जाणां तुमी हांगा आसात तशीं. वय सोम्या चुकोवन पडलो, कुडींत पडलो, वडण्यांत पडलो, कितल्या फावटी तुमी खोंट मारले पळया. खाली सुवार्ता न्ही मोगाळ बाबडीन बायबल वाचून बायपाटा करची सुवार्ता न्ही, 4 दोळ देवाची उतरां बायपाटा करून सांगची सुवार्ता न्ही. सुवार्ता म्हळ्यार क्रिस्ताच्या कश्टांत घयांत रक्तांत भागीदार जावची सुवार्ता. ती सुवार्ता हांगा येवन पेज जेवची सुवार्ता न्ही, म्हजी सुवार्ता ती न्ही. म्हजी सुवार्ता तेज्या कश्टांत रक्तांत घयांत खुर्सांत भागीदार जाल्ली सुवार्ता हांव प्रगट करना आसा. आनी ही सुवार्ता आमची हर एकरांची जाल्यार आमकां सर्ग कोणेंय चुकोवंक जायना. असलें रुपांतर तुजें आनी म्हजेर जाताना कोणेंय तुजो आनी म्हजो सर्ग चुकोवंक जायना. जाता गी कोणी आमी नितीवंत न्ही. किर्तनाचो बूक 143 वर्स 2 वाच. Psalm 143 वर्स 2. आमी नितीवंत न्ही, आमी नितीवंत न्ही. Psalm 143 वर्स 2 वाच. तुज्या साकराक झडतेक आपयनाका, कोणायकी झडतेक आपयनाका. कित्याक जियेतल्या मदलो कोणूच तुजे मुखार नितीवंत न्ही. तुजे मुखार म्हळ्यार कोणा मुखार? एंड्रू मुखार गे. ह्या सोम्या मुखांतर सोम्या जेजू क्रिस्ता मुखार जियेतल्या पैकी कोणूच ताज्या दृश्टेन नितीवंत. कोणायकी झडतेक आपयनाका, कोणायची झडती करिनाका. सोम्यान सांगला न्ही गे झडती करिनाकात आनी तुमची झडती पळया. धाकल्याक सांगता आतां हांवें देवाचे उतार आंगारा उबें रावन दिताना तुमकां तुमचे चुकी दाखोवन दिता वय न्ही उतार. तुमी हांगा येवन उतार दिताना म्हजे चुकी दाखोवन दिता गे दिना. आमचे मदें कोणी नितीवंत हांगा उबें रावल्लो थंय बसल्लो आयकतलो या दितलो कोणूच आमी नितीवंत न्ही. धाकल्या खातीर परत्यान ब्रदर विक्रमाक हांव हाडटा धाकल्या खातीर. ताणेंच म्हणलें एक दीस वय माता पाद्रे पयर ताणें म्हणलें जेदना ह्या सतत हांव आयलां दोळ्यांत वायट पळयल्लें ह्या जिबेंत वायट उलयल्लें म्हाका उगडास ना म्हणलें तर ताका आमी नितीवंत म्हूण सांगूंक जाता गी. पळया कित्याक म्हळ्यार ताणेंच आलतार एक फावटी सांगलां म्हज्या म्हाकाच धर सांगलां ब्रदर एंड्रू बरें सोरो पियोना आमाल पियोना जाल्यार आमी नितीवंत म्हूण सांगूंक जायना म्हणलें. खंयच्या ना खंयच्या रितीर आमी एका रितीर आमी चुकोवन पडटा म्हणून आमी वळखता गे वळखना. त्या सर्गा मुखार त्या सोम्या मुखार मोगाळ भाव भयणीनो आमी कोणी नितीवंत. बाबा रिक्सानान एक बरें उतार सकाळीं आमकां सांगलें. तो म्हणटा म्हाका दुसरी संवसाराची कुटुंबाची बिजनेस अशी म्हाका भिरांत ना. 2 भिरांती म्हाका आसात म्हणलें ताणें. खंयचे सांगले तुमी सांगा पळया ते 2 भिरांती खंयचे सांगले. एक खंय म्हणी चुकोवन देवाक दिवची महिमा म्हजेर पडात गे म्हणून आनी दुसरें खंय म्हणी उलोवण्यांत हांव चुकोवन. कित्याक म्हळ्यार आमी हांगा कोणा विशयांत उलयता जाणान गे सगळी जीणभर मनीस जावन जिवन चुकोवन पडनातल्या देवा विशयांत आमी उलोवन आसा. जेजूकान चुकोवन पडला गी ताणें पाताक केला गी तो उतरान चुकोवन पडला गी हांगा उलयतल्यांनी तें मोतान धरी जी हांव आतां कोणा विशयांत उलोवन आसा जाणान गी चुकोवन पडनातल्या विशयांत पाताक नातल्या विशयांत हांव उलोवन आसा. तेज्या मुखार म्हाका सरी करतना हांव नितीवंत. हांवें देवाक खोंटयलोलो, हांवें तें रगत कोयरा पाश्ट काडलोलो, हांवें तें विकृत केल्लो. ऐका 1 कोरिंथियन चॅप्टर 1 वर्स 18 ऐका. आमी
ते खुर्साचे विरोधी न्ही आमी त्या खुर्साचे सांगाती जायचे म्हणटा ऐक वास नासाक व्हरतले वाटेन नाही एक काम कर फाटी येवन पयलें ती ओळ वास 19 ओळ वास फिलिपी चॅप्टर 3 वर्स 19 वाच आता नास तांची अंत्यव्यवस्था म्हणयेत पुरो ओडोली पाद्र्याबान सांगलां मोकळा पडून आमी नितीवंतपण जोडणं सर्गाक वेतले वय मू आमी नाच जातले की नाही पळया नितीवंतपण आपणावन आमी सर्गार वेतले जावन आसात पूण मोगाळ भावा भयणीनो हांगा पळया आमी जायत्यांनी कितें म्हटलां देव म्हणल्यार मोग म्हणून वय मू वय गे न्ही देव म्हणल्यार देवा तूं जावन आसाय मोग हे देवा तूं जावन आसाय मोग अगणित परिमित उतरावर्त मोग देवा तूं जावन आसाय मोग हे देवा तूं जावन आसाय मोग पूण देव राग करता देव क्रोध करता मागीर नाश करता म्हण आमी जायत्यांनी आयकोना न्ही गी पूण ब्रदर विजयान आज आमकां शिकोवन दिला वय मू दिला की दिवना देव सगळ्यांक मोग नाही जेजू क्रिस्ताच्या आमोलीक रक्ताच्या अधीन कोण आयल्यात तांकां मात्र देव मोग मुगाळ भावा भयणीनो जेजू क्रिस्ताक खोंट मारलेल्यांक देव मोग नाही तो क्रोध आनी नाश आदावनांनी इवेन पाता केलें रुका पोंदा वचून लिपोवन बसली वय मू तुवें आनी हांवें जेजू क्रिस्ताच्या आमोलीक रक्ताच्या पोंदा लिपोवन बसल्यार मात्र देव तुका आनी म्हाका मोग कित्याक आमी पातकीस सदोम आनी गोमोरा नाश करतना मोगाळा भाव भयणीनो देव लोटाक आनी ताच्या भुरग्यांक मात्र मोग जालो उरलेल्यांक कितें जालो तो क्रोध जालो नोयेचो संसार नाश करतना ताका खाल जाल्लो नोय आनी नोयेचे कुटाम मात्र ताका मोग जालें उरलेल्यांक पुरा तो क्रोध जालो जेजू क्रिस्तांनी सुवार्ता प्रगट केली सगळ्या जेरुसलेमांतल्या शहरांत इस्रायलांत 3 शहरांनी ती सुवार्ता मानून घेवना बेसायदा कोराजिना आनी कफरनाहूम जेजून मानून घेतल्या अविश्वासी शहरांचो नाश उतारन तो गेलो हाय तुका बेसायदा हाय तुका कोराजिना हाय तुका कफरनाहूम तूं कितें आकाशार चडटा म्हण चिंतचेले की तुका धरणीक शेवटीतले म्हणलें जेजून विश्वासांक मात्र तो मोग अविश्वासांक तो क्रोध आनी नाश मोगाळ भाव भयणीनो जेजू क्रिस्ताच्या आमोलीक रक्ताच्या अधीन जाल्ल्यांक मात्र तो मोग हेरांक तो नाश 1 कोरिंथियन चॅप्टर 1 वर्स 18 वाच नासाक व्हरतले वाटेन चलतल्यांक कुर्साचो संदेश एक पिशेपण म्हूण दिसता पूण बचावेक व्हरतले वाटेन चलतल्यांक आमकां तो संदेश देवाचे सामर्थ्याची रुजवात उडोली पाद्र्याबान सांगलें आतां घराघरांनी खोरीस येवचो वेळ आतां तो खोरीस आमी हाण दवरिना जाल्यार आमचो नाश जाता म्हणून अर्थ नाही या खोरीस घेवन भोंवल्यार आमचो नाश जायना म्हणचो अर्थ नाही खोरीस कितें दाखयता देवाची सामर्थ्याचो रुजवात देवाच्या सामर्थ्याचो रुजवात कितें आपल्या एकल्याच पुताक कुर्सार मारन तुज्यान म्हज्या पाताक धुवन काडलां गी ना ही तो रुजवात दिता तुम्ही महात्मा गांधी विशयांत आयकलां जाल्यार मोगाळ बाबा आतांचे गव्हर्मेंट खंयचे तुमी जाणात वय मू आतां कितें हिंदू देशा करूंक ते वद्दण आसात वय मू पूण महात्मा गांधीन जायत्या वर्सां पयलींच तो सांगून मेला ह्या इंडियांत आसले क्रिस्तांव जर सगळे क्रिस्तांक वळखले जाल्यार अमेरिका बरी क्रिस्तांवाचें राष्ट्र जातलें म्हण तो सांगून मेला आज हांगा आसले क्रिस्तांव म्हणले क्रिस्तांक वळखनात देखून आज ते तांचे राज बांदूंक सुरू केला आमच्या अविश्वासपणा वरवीं देखून तुका आनी म्हाका हांगा आपोवन तो देव ताजी सामर्थ्य दाखयता ताजी रुजवात दाखयता तुका बोक्षिला तुका नितळ केला तूं संवसाराचो न्हय तूं सर्गींचो आज आमी आयकलां आमी सर्गींचे हेंच भाग त्या सोम्या सांगता वेचें चडून वेचें भाग तुका आनी म्हाका देव दिवन दी तें उतार आयका जाणा जाया चुकी वळखया आनी तें वळखून तिदवून जियेया देव खंडीत आमकां बासवणें तो जारी दवरतलो हे भाग आमकां फावो करून दी बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.